So hello everyone, welcome back to my YouTube channel Goan Family Files. So लास्ट ब्लॉगान पळयला आसतलो तुमी हांगा ब्लॉग एंड केला हांवें आनी खंय तरी वयता म्हणून सांगलेलें सो खंय तें सांगून आशिल्लें. सो आमी वयता मावशेल्या चेडवागेर मोल्या. लास्ट टायम गेल्ली पळयला आसतलो तुमी लग्नाक गेल्ली आमी खंय तशी मागीर भायले भायर कपडे बॅग भरले आनी मागीर तशीच गेल्ली तेंगेर. सो ते फाटल्या मंगळाराक केन्ना आपयताले आमकां तेजे पयलींच्या मंगळाराक. सो तेन्ना वचनाशिल्लें म्हाका वाज येतालो वचपाक आनी गरमी बीन खूब जाताली. मागीर आमी टुराक गेली खंय खंय भोंवली. सो आयज म्हटलें या फोर्स करी म्हाका मावशी या ती वचपा आसा. सो आमी बीन तेंच्या वांगडा वयता. आजून हांवें मावशेल्या चेडवाक सांगना सरप्रायज दितलें तेका मिन्स दुसरे मावशेले चेडवा ते म्हाका यो आपुणूय वयतले सो यो म्हणटाले. सो तेणें कॉल केलो म्हाका कॉल रिसीव करुना तेजो हांवें. सो लास्ट मोमेंटाक जेन्ना पळयतलें तें सामकें सरप्रायज जातलें बस स्टॉपार. सो आमी वयता बसीन. आतां आमी पयलीं वयता हांगासरल्यान लिफ्ट घेवन कोण मेळटा पळोवया आमकां लिफ्ट. आनी मागीर आमी फोंडेच्यान वयतली बसीन मोल्यां. सो ती आतां फोंडा येवन रावतली मावशी मावशेली चेडूं. सो आमी आतां वयता. अयेंश कसो पडला तो हांगा. अयेंश हांगा यो रे हांगा राव पळोवया. ही अयेंशाली हांगा हायट मेजर केल्या कितलो जाला पळोवया. यो राव पळोवया दी. सोड उठ तितलो जाता मातसो वाडलो 1 इंच. हय कसो व्हडलो जालो तूं कितें खात तूं जेवता आनी कितें खाता टीव्ही पळोवन जेवल्यार लांब जाता. कोण सांग तुका टीव्ही पळोवन जेवता म्हणून सांगतो. हो पळया अयेंश वयता बसीन वचपा सामको वाज येता. अयेंश सो गायज आमी पावली हांगा बस स्टँडार पळया बसले हांगा. पळय तो पळय हे पळय. देऊ अन्वी सो गायज पावली आमी मावशेली चेडवागेर आफ्टर अ लॉंग टायम. आनी 1 वर बसली सारकी बसलेली आमी 9 आनी पावली 10. इतलो टायम थंय तिस्कार रावली बस 15-20 मिनटां सुमार. सो फायनली देवली आनी घामाच्यो पावल्यो सामक्यो. आनी हो पळया फाटल्यान हायवे हांगा देवले आमी आनी आतां चलत वयता. ही पळया झोमळी दोगांय सबस्क्रायबर मागेली. हो पळया ही पळया मावशी. अगो इले को तू ए श्रीयंश खामर आहे मार्शमेलो खामर आहे. सो गायज एकदाची पावली असली गरमी आता न्हू उकडटा सामकें. हय लेग पीस पळया गायज. बिर्याणी तयारी चालू आसा हांगा बिर्याणीची. फक्त खाने
खाने की देरी है. लास्ट टाइम येताना म्हाका मायग्रेन प्रॉब्लेम जालो आनी हांवें बिरयानी खावनाशिल्ली सारकी. सो ह्या फावट सामकी रोगडी मारतालें हांव बिरयानीची. वतलें So guys, finally biryani ready झाली आसा आमची बिरयानी. घाल खंयची खंय दुखता हांगा तो बरयता बस. ही पळय बिरयानी. हा यमी यमी बिरयानी आयज खातलो मरे. बिरयानी खातलो मरे तूं. हय म्हण मातशी आतां उठ उठ उठ. जेवण जालें आमचें. बिरयानी खाली सामकी यमी यमी. आनी आतां आमी न्हिदता मातशी. सो आतां मातशी एक न्हीद काडटा आनी मागीर न्हू मावशेल चेडू कलर घालता दाखयता तुमकां ब्लॉन्ड घालतना. आनी मागीर हांव नेक्स्ट वीक हांवूय बीन घालतलें. गायज फाटले लास्ट टायम आमी हांगा येयल्ली न्हू ती म्हाका याद जाली. मायग्रेन जालो म्हाका आनी हेंच्यान बरी तकली दामलेली म्हाजी. सो मायग्रेन म्हणल्यार म्हाका इतलो भंय दिसता सांगूं शकना तुमकां हांव. सुशेगाद आतां एक न्हीद काडटा आमी आनी मागीर थोड्या वेळान मेळटा. न्हीद जाली. उठ. माचयेन कितें केलो पळोवया. ह्यो बटर चिकन केलं खंय. पळय हांगा हें आतां दाखोवपाक शकना हांव दाखोवन दवरला. हे बटर चिकन आनी हो पोस केला हांगा पोस. इतलेलें हांकां सांगलें म्हाका पोसाची रेसिपी जाय आं. म्हटल्यार हेणी केन्नाकूच केलो आर्टिफिशियल पोस गायच्या दुदाचो न्हू. सो पळोवया कसो जालो तो सांगता मागीर तुमकां टेस्ट करून. आर्टिफिशियल पोस हांगा केला. आनी हितून कितें केलें तर पोस आसा. हांगाय बीन पोस आसा थंय बीन पोस आसा. दोगांय कितें करता हांगा. ओके गायज हांव तुमकां करून दाखयता एक दीस पोस कसो करता तो विचारता आनी मावशेक. आनी अजून हेअर कलर घालूना. ब्युटिशियन आतां उठल्या आनी आमी बीन आतां उठल्या आनी बसल्या. 5 जाली 5:15 हांगा केला आनी थंय केला. कसो जाला कसो जालो तो सांग मुगो आतां. कोणें गेलें मम्मीन गेलें काय तुवें. मागीर पळोवया कसो जालो तो. खंय गो बटरफ्लाय येलें सोडलें चावेचो टायम जाल्लो आसा हांगा. सगळ्यो चाव येयल्ली आसा दुदाची खुटी. तूं कसली पितलो दाखय म्हाका. श्रेयांश कसली च्या पितलो. ही च्या पितलो खुटी दुदा नाका. अयांश खंयची पितलो रे. तू व्हडलो सेलिब्रिटी दुधा चा पिवपा. त्या चावेचो पिटारा खोल दिया है अभी क्या क्या बाहर निकलता है देखेंगे. श्रेयांशान केक काढलो. म्हणटा हांगा 8:30 जाली आनी आतां खंय तरी केसां आतां कलर चालू करता. अजून जावना. हें पळया काय हांगा मिक्सचर सगळो हें करून दवरला. हो हेअर हायलायटिंग किट. आतां कशें कलर जाता पळोवया हे गेले. हे पळया गायज आमचे ब्युटिशियन. सो पळोवया कशें हायलायट जाता तें पळोवंक जाय म्हाका. मागीर हांव घालतलें नेक्स्ट ट्युजडे घालतलें हांव चड करून. पळोवया हेगे कशें जाता तें पळोवंक जाय मागीर हांव घालतलें. हेगे फक्त 5 स्ट्रिप्स येता. कितले येता गो स्ट्रिप्स. हे 5 कसले हेजे कलराक. लावया गो
गायज बॅकग्राऊंड म्युझिक जो आसा तो मातसो इग्नोर करपाक शकता तुमी हो पळय हांगा इतले आनी फाटल्यान कितें करपाचें फाटल्यान बेश्टें लायता ह्यो कमी दिसता तेका म्हाका तें सामकें हायलायट जावपा जाय ऑलरेडी जाली 10 आनी तुमकां आतां हेअर कलर जो आसा तो फाल्यांच दाखयता कित्याक आतां कळपाना आतां तेजे केस जे आसा वले आसा मातशे सो तो तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान दाखयता कलर कसो येयला तो आनी आतां आमी सद्या जेवता आतां कितें कितें केलां पळोवया जेवणाक कितें आसा तें डिनर चला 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 जेवपा चला अयें शरे जेवपाक सो आयचें डिनर पळया गायज चपाती बटर चिकन एंड बिरयानी सो कलबस आना वयर सो गायज आयचो ब्लॉग हांगाच एंड करता आनी कलर विलर फाल्यां दाखयता तुमकां ब्लॉन्ड कसो येयला तो ब्लॉन्ड कलर आनी न्हू आनी एक सरप्रायज आसा तुमकां दाखोवपाचें खूब इतली ते कलेक्शन आसा न्हू हँडबॅग्स बॅगाचें कलेक्शन जें म्हाजे मावशेचें चेडवालें तें तुमकां नेक्स्ट ब्लॉगान मेळटलें सो तब तक के लिए बाय बाय गुड नायट